मायाची 15 तारीख आनी एक पावट आमचे सुसेगाद दनपार आयकोप्यांक म्हजो माय मोगाचो येवकार. हांव तुमचो इश्ट फ्रँकी फर्नांडीस मेलबर्न ऑस्ट्रेलियासून तुमकां ह्यो गोंयच्यो आनी भायल्या देशांत रावतल्या गोंयकारांच्यो बातम्यो पावयता. कोरोना व्हायरस हे पिडीक सांपडोवन जायते आमचे गोंयकार भाव आनी भयण्यो हे संवसारांतल्यो अंतरल्यात. चड करून आमचे गोंयांत रावतले इश्ट मित्र मागता देवा लागीं तांच्या ओतम्याक शांती फावो कर आनी तांच्या फामिलीक हे दुखेस्त वेळार बुजवण फावो कर म्हूण ही म्हजी मागणी. आनी आतां गोंयच्यो बातम्यो. कोरोना व्हायरस हे पिडेन मरोन गेल्ल्याचो आंकडो वाडत आसा. हॉस्पिटलांत बेडांची, ऑक्सिजन सिलिंडर, ऑक्सिमिटर आनी व्हेंटिलेटर हाची शॉर्टेज ह्या कारणांक लागून जायते मरोंक पावल्यात. पूण गोंयांत ऑक्सिजन सिलिंडर हाची शॉर्टेज आसा ती खरी खबर. पूण गोंयचो सरकार चड करून गोंयचो मुखेलमंत्री प्रमोद सावंत हाणें शेजारी महाराष्ट्रा हांगा सिंधुदुर्ग रावतल्यांक आश्वासन दिलां की तांकां गोंयचो सरकार ऑक्सिजन सिलिंडर दितलो म्हूण. आनी हाकाच लागून गोंयकार चड बेजार. उगडास कोत्ता गोंयांत सुमार 70 मायज लोक ऑक्सिजनाचे शॉर्टेज जावन ट्रिटमेंट घेतना गोवा मेडिकल कॉलेज हातूंत मरोन गेल्यात. हाची म्हायती गोवा मेडिकल कॉलेजाचो डीन डॉक्टर शिवानंद बांदेकर हाणें गोवा बेंच ऑफ द मुंबय हायकोर्टाक दिल्या. एडवोकेट राजाराव ग्रेशस सांगता ते परी गोंयचो सरकार हे परिस्थितीन मागोन घेतल्यात फकत ट्युरिजम आनी कझिनो फायदो हाडपाक. सद्याक गोंयांत सिट्युएशन मातशें पूण बरें ना. सगलो लोक भिरांतीन घरां भितर आसाय आनी म्हाका दिसता गोंयकार जावं लिस्बन जावं मेलबर्न जावं लंडन जावं स्विडन आहाय तेच लोक बरे आहाय. हिंगा गॅरंटी कोणाचीच ना. दुयेंत पडल्यार हॉस्पिटल ना, हॉस्पिटलांत गेल्यार दोतोर ना आनी बॅड्सूय ना. आनी आख्खे इंडियेक गोंयांत मॅक्झिमम कोवीड केसीस जाले आनी आमकां सरकार ना जाल्ल्या भाशेन आसा. गव्हर्मेंट आहा तो बिस्तो नामकां वाचचे ना नांवाचो कसलोच गव्हर्मेंट एक्शन घेयना. आनीक तेज भायर ह्या गव्हर्मेंटांनी सगळें मागून घेयलां कित्याक तेंचो इंट्रस्ट चड ट्युरिजम आनी कझिनोस. आनी ह्या ट्युरिजम आनी कझिनो लागून तेणी गोंय बंद करूं ना. आजून ओपन आहा. येताय लोक वयताय लोक. आनी पूण गोंयकार लोक आहा तो सगळो त्रासांत पडलो आहा. आनीक कांय रिएक्शन ना. लोकांकूय रिएक्शन करूं मेळना. सगळे भिलो आहाय घरां आहाय रस्त्यार येवपाक मेळना. सिट्युएशन सारकें बरें ना. तितून आयज चीफ मिनिस्टरान सांगलां ऑक्सिजन खंय सिंधुदुर्ग महाराष्ट्रा धाडटा. गोंयांत लोक ऑक्सिजन नासतना सारके ब्रेथलेस जावन लोक मताय पूण ऑक्सिजन खंय भायर धाडटा. भायर धाडपाक प्रॉब्लेम ना पूण आमगेले निड्स सॅटिस्फाय करून भायर धाडपाक जाय. पूण गोंयांत आतां कितें चलता तें आमच्यान कांय सांगपाक जायना. असलें सिट्युएशन गोंयांत केन्ना येवना. हें पयलें पावट वी हॅव नो गव्हर्मेंट. द हॉस्पिटल्स द ओनली रिडीमिंग feature looks to be the doctors and the nurses are working overtime within their limitations. तितलीं ते काम करताय. अदरवायज गव्हर्मेंट मिनिस्टर्स ते आपण बिले आनी ते सगळ्यात घरां भायर सरनाय. एट दीस टायम सगळे मिनिस्टर बी आपणा लेगून मता जाल्यार मर्दी म्हूण भायर सरपा जाय आसलें लोकां फाटल्यान. कित्याक इलेक्शना टायमार सगळे भायर सरून येताय. पूण आतां लोकांक गरज जाता तेन्ना कोण मिनिस्टर ना कोण MLA ना बिश्ते प्रेस नोट बिश्ते फेसबूक पोस्ट और व्हॉट्सएप पोस्ट धाडटाय. सो पूण एनीवे आमी आतां चोया कितें जाता तें. आतां गोडे आतां सद्याक सम सॉर्ट ऑफ सेमी लॉकडावन आसा आनी हेजेर गोडे मातशें रिड्यूस जातलें. मुखार कितें जाता तें चोवपाचें. देव बरें करूं एडवोकेट राजाराव ग्राशस. गोंयांत गोवा मेडिकल कॉलेज हातूंत हॉस्पिटलांत बेडाची आनी ऑक्सिजन सिलिंडर हाची शॉर्टेज आसा ही खरी खबर म्हूण गोवा मेडिकल कॉलेज हाचो डीन डॉक्टर शिवानंद बांदेकर हाणें गोवा बेंच ऑफ द मुंबय हायकोर्टाक सांगलें. कांय दीस जाले गोंयचो मुखेलमंत्री प्रमोद सावंत गोंयकारांक सांगतालो की गोवा मेडिकल कॉलेजीन बेडाची आनी ऑक्सिजन सिलिंडरांची शॉर्टेज केन्नाच जावना म्हूण. गोंयांत ऑक्सिजन सिलिंडर हाची शॉर्टेज आसतना एका ऑक्सिजन टँकर जो दक्षिण गोंयांत डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलांत ऑक्सिजन सप्लाय करतालो ताका लिकेज सांपडली आनी एक मोठो अपघात जावपाचो वाचलो. गेल्ल्या सुमारांत शहीद बिस्मार्क ऑक्सिजन हेल्पलायन जी संपलोलो फादर बिस्मार्क डायस हाच्या इश्टांनी चालू केल्ले आनी जायत्या लोकांनी हाचो फायदो घेतलेलो. पूण अकस्मात ह्या सुमारांत उत्तर गोंयच्या कलेक्टरान हाणें हे फ्री ऑक्सिजन दिवपाचें बंद केलें. सांताक्रूज गांवांतलो आर्थूर डिसूजा आमकां सांगता. जाले 6 दीस आमी एक हेल्पलायन ऑर्गनायज केल्ले. थोडे जाण आमचे इश्ट एकठांय जावन एक हेल्पलायन आनी ते हेल्पलायनीक आमी नांव दिलेलें शहीद बिस्मार्क ऑक्सिजन हेल्पलायन. कित्याक समज तूं कोणाक एक ऑक्सिजन सिलिंडर रिफील जाय आशिल्ली जाल्यार तांकां मेळनासलेलें आनी आमच्या गव्हर्मेंटा कडल्यान पासून ती सिस्टम नासली. कसली सिस्टम समज तूं एका मनशाक गरज आहा रिफिलाची सिलिंडर नाका रिफील जाय
मग गव्हर्मेंटा कडल्यान एक सिस्टम ना की बाबा तो वयतलो खंयच्या एके कडेन वयतलो आनी तो रिफील भरून घेतलो म्हणून ही सिस्टम नासल्या कारणान आमी हो सिस्टम तयार केलेलो आनी सारकी सिंपल गोश्ट ती ताणें येवपाचें एक कुपन घेवपाचें आमचे कडल्यान आनी तें कुपन वचोन तेणी स्कूप ऑक्सिजन हांगा दाखोवपाचें आनी ताणें ते आपणाचें रिफील घेवन घरा वचपाचें पयशे बी सगळे आमी फारीक करताले आयज कितें जालें कलेक्टरान एक ऑर्डर पास केली की स्कुपा कडेन प्रायवेटली ऑक्सिजन सिलिंडर रिफील करूंक जायना कित्याक हें आमकां कशें कळलें की एकट्या मनशाक चड गरज आसलेली आनी तेजो पेशंट सिरियस आसलो म्हणून आमी ताका एक कुपन दिलें आनी ताका धाडलो स्कुपा कडेन स्कूप थिंगा वच जाल्यार थिंगा मामलेदार उबो आसा आनी मामलेदार म्हणटा आपणा कडेन दिवंक जायना तो पांयां पडोन मागूंक लागलो बाबा आपणाक एक दी आपणाक चड गरज आसा पेशंट सिरियस आहा तरी आसतना हे मामलेदारान दिवंक ना अशें आमचो सरकार मातपुणूय तांकां लोकांचे विचार ना लोकांक मरोंक जाय जाल्यार मरोंक दी हो आमचो सरकार देव बरें करूं आर्थर डिसूजा आतांची गोंयांत परिस्थिती जेन्ना सुमार 2000 लोक कोरोना व्हायरस हाका लागून मरोन गेल्यात हाका कोण जबाबदार फादर गॅब्रियल कुटिनो जो गेल्ल्या वर्साक कोवीड पॉझिटिव्ह सांपडून बरो जावन आतां आपलो वावर चालू केला गोंयच्या सरकाराक जबाबदार थारायता हांव खेरीत भाशेन उलो मारतलो आसलो सरकारी मनशांक युजींग दीस मिन्स आनी बीजेपी सरकारान खेरीत भाशेन हेतून जबाबदारी घेवंकूच जाय ताची कित्याक तांकां सरकाराक कायदो आसा लोकांचे खेरीत भाशेन भलायकेचें तांकां पडलेलें जाय वी आर नॉट जस्ट अ वोट रिमेंबर दीस वी आर नॉट अ वोट ओनली ते पासत सरकारान खेरीत भाशेन ही चोडी तरी जबाबदारी घेवंक जाय आनी देवा लागीं बक्षणे मागोंक जाय कित्याक तुमी चुकल्यात म्हण सरकारी मनीस चुकल्यात म्हण देवा लागीं बक्षणे मागात लोकां लागीं बक्षणे मागात तोडी तरी तुमची जबाबदारी आसा हात धुनाकात रक्तान बुडलेले हात धुनाकात मरणान बुडलेले हात धुनाकात देखून जबाबदारी घेवया लेट्स फायट टुगेदर आमी आसा तुमचे बराबर पूण जबाबदारी घेयात हाचेर ताचेर घालूंक ही ब्लेम गेम करी नाकात ही सूय जाल्या तुमकां बिकॉज ही ब्लेम गेम नाका ह्या फुडें आनी नाका लेट अस बी टुगेदर देव बरें करूं फादर गॅब्रियल कुटिनो हालींच जेजुईत पाद्रींनी पेद्रू आरोपे इन्स्टिट्यूट राया हांगा एक नवें कोविड-19 क्वॉरंटायन सेंटर चालू केला हांगा कोविड हे पिडेंक सांपडलेल्यांक सांबाळ आनी दया करूंक पेद्रू आरोपे इन्स्टिट्यूट हाचे वांगडी फुडें सरल्यात हाची आमकां आनी म्हायती जेजुईत पाद्री पेद्रू रॉड्रिगीज दिता आमी ह्या गोंयकारांक जांकां खरोखर गरज आसा पूण तांकां सोय ना घरांत सेल्फ आयसोलेशनाची त्या आमी ही सोय करपाक मेळटल्या आमी तांकां मदत करतले हे मदत करपाक आमकां खूब जाणांचो आदार आयिल्लो आसा आमचे एक स्टुडंट आसा बेनिफिक्टर आसा फॅमिली आसा आनी ह्या गोंयकारांक खूब जाणांनी त्या भायल्या देशा पासून आसात आनी आदार आमकां दिल्लो आसा तशेंच आमचेच एक स्टुडंट्स डॉक्टर्स बी आसात आमी एक डॉक्टर निवडलो आसा डॉक्टर रेनट रावाल तो ताच्या हाताखाला आनीक डॉक्टर आसतले ते मदत करतले आमकां The management of Pedro Arupe has been very kind enough to open this COVID center where we would be encouraging patients to visit us at the earliest, not to delay. Even if the test results have not come, please come and stay with us. We'll manage you at the COVID center as early as possible. We are ably helped by a team of doctors. I would be in charge of the doctors. I have got another team of doctors who would be helping us in monitoring these patients on a daily basis. These patients will be communicating with us. We will be seeing their situation on day-to-day basis. In fact, 2 to 3 times a day. We have our ground volunteers who have volunteered over here who will be looking after the well-being of the patients. This COVID center would be absolutely free for lodging. We'll be giving them meals. There is no doctor's charges. We are not charging them for anything. Only thing is they will only have to bring the medicines which will be prescribed by the consulting doctors. Even those who are not affording, will be supporting them by giving them these medicines. जोरी तर कोणाकूच पेद्रू आरोपे इन्स्टिट्यूट हांगा पयशांची मदत करूंक सोदता जाल्यार पेद्रू आरोपे इन्स्टिट्यूट राया हाच्या वांगड्यांक मेळपाक शकता
वो फोन नंबर 917083248496 हाचेर मेळटली. गोंयांत कोविडाच्या हे आकांताच्या वेळार कॅलिफोर्निया USA हांगाची संस्था गोवा सुदारप हाणें गोंयांत कोवीड ह्या पॅन्डेमिकान सांपडलेल्यांत मदत करूंक आपलो तेंको दिला. गरजेन सांपडलेल्यांक जेवण आनी ट्रान्सपोर्ट हाची तयारी गोवा सुदारप हाचे गोंयचे व्हॉलंटियर दितात. हाची आमकां आनी म्हायती कॅलिफोर्नियासून आकार्य आल्मेडा दिता. गोवा सुदारप USA ह्या पंगडाक आमी खूब तेंको दिला. गोंयचे भायर आसलेल्या गोंयकारांच्यो NGO मदें ह्या पंगडान गोंयांत कोवीड पिड्याचे मेमरान आदार दिवंक सगळ्यांत पयलीं पावलें मारलेलें. कांय फुडाऱ्यांनी आनी व्हॉलंटियरांनी काम केलां आनी लोकांच्या सोशकोता मदें मोठो आदार दिला आनी गोंयचे प्रोजेक्ट मजत केला तो तुमचे मुखार दवरूंक म्हाका अभिमान भोगता. गेल्या वर्साचे एप्रिलाचे म्हयन्यांत ते जुनाचे म्हयन्यांत आनी लॉकडावन जाल्लें तेन्ना गोवा सुदारप हांणी गरिबांक जेवण दिलां. उदकाच्यो टँकर आनी उदक गांवांनी पावयलां. 2020 वर्साचे जून म्हयन्यांत गोवा सुदारप हांणी एक शेतकारी येवजण हातांत घेतली. साश्टीचे ओर्ली गांवांत गरीब अस्तोऱ्यांक ऑर्गॅनिक फार्मींग सेंद्रीय शेतकारी करून आदार दिलो. ऑगस्टाचे म्हयन्यांत कोविडात झुजतल्या दोतोर, नर्सिंग आनी हेर भलायकी वावड्यांक PPE किटां वांटलीं. डिसेंबराचे म्हयन्यांत दोल्यांचे आय कॅम्प करून हाडले. डिसेंबराचे 22 आनी एक दुकान उगडलें आनी ताचे वरवीं गोंयकारांक येणवळ हाडूंक तशेंच नोकरी मेळोवंक आदार दिला. ह्या वर्सा फेब्रुवारीचे म्हयन्यांत दाबेलचे पोशिले गांवांत एक आय कॅम्प हाडलें. मार्चाचे म्हयन्यांत बायलांचे भलायकी, आरोग्य, नितळसाणी खातीर कांय तरुण बायलांक एक कार्यक्रम हाडलो. मार्चाचे 21 गोवा सुदारप आनी सोसायटी ऑफ सेंट विन्संट द पॉल गोवा आनी गोवा आउटरीच कोविड रिलीफ फंड हांकां भागा घेवन एक आय कॅम्प घडयलो. एप्रिलाचे 9 गोवा सुदारप हांणी बायलांक आपली कला, प्रेरणा आनी उर्बा वाडोवंक एक शिबीर हाडलें. एप्रिलाचे 11 गोवा सुदारप हांणी गोंयकारांचो पसरो मडगांवां बाजार घातलो. हांगा वस्तू विकून बेकार जाल्ल्या गोंयकारांक कितेंय जोडूंक संदी मेळ्ळी. ह्या मायाच्या म्हयन्यांत गोवा सुदारप आनी गोवा आउटरीच जेवण दिवंक तशेंच कोणाक गरज तांकां मोटरांनी हॉस्पिटलांत तशेंच दोतोरांशी फावपाक आदार दिता. देव बरें करूं आकार्य आल्मेडा. देवान तुमच्या वावराचेर बेसांव घालूं. तर आयकुप्यानो, ह्यो जावन आसले आमचे सुसेगाद दनपार गोंयच्यो बातम्यो. मेळुया दुसऱ्या सोमानात. ते मेरेन मोग आसून दी.